Sirach chapter 38 verse 9, मुज्या पुता, तूं पिडेन पडल्यार अलक्ष करिनाका, बगार सरेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो. Psalm chapter 107 verse 20, आपले उतार दाणून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Wisdom chapter 16 verse 12, कित्याक कसलो सालो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक शकूंक ना, बगार सगळे बरे करता त्या तुज्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 40 verse 13, दया करून सरेस्परा म्हाका निवार, सरेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. Psalm chapter 6 verse 2, मुजी दया कर सरेस्परा, कित्याक मुझे बोळ विरोन गेला, म्हाका भलायकी दी सरेस्परा, कित्याक मुजी हाडां शिरशिरतात. Isaiah chapter 40 verse 29, तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता. Psalm chapter 17 verse 6, देवा, हांवें तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका आयकताय, म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. Malachi chapter 3 verse 20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या, नितीचो सुर्यो उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Mark chapter 5 verse 34, तवळ जेजू तिका म्हणालो, दुवे, तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वोस आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. Mark chapter 10 verse 52, जेजू ताका म्हणालो, वोस, तुज्या बावार्थान तुका गूण केलो, आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यान गेलो. James chapter 5 verse 15, बावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्ता बरें करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो, आदारलेली खंयची पातकां ती जावं ती ताका बोगसतली. Hebrew chapter 4 verse 12, देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मकतेन करे, पाजल्या दोन दारीच्या तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसले प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडाचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिन्नां ते पारखिता. Psalm chapter 41 verse 3, तो पिडेन पडून हांतुळणार आसतना सरेस्पर ताका आदार दिता, ताच्या पिडेंतलो कडून तूं ताका भलायकी दिताय. Psalm chapter 30 verse 2, सरेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. Jeremiah chapter 17 verse 14, सरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें ताराण कर आनी म्हाका ताराण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. Jeremiah chapter 33 verse 6, पूण हांव तांकां वखद आनी सवसकाय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. Psalm chapter 25 verse 20, म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार, तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिनाका.